वाळपय मंगळारच्या बाजारात मिरसांगो विकपा खातीर उपलब्ध आशिल्ल्यो, मात बाजारात गांवठी मिरसांगेची आवक खूप कमी आशिल्ली। हवामानात बदल जाल्ल्यान अंदू वर्सा गांवठी मिरसांगेचे प्रमाण भरपूर कमी जाला। आता सध्या बाजारांनी भायल्यो राज्यांतल्यो मिरसांगो विकपा खातीर उपलब्ध आसात। जांबोटीची गांवठी मिरसांग 600 ते 800 रुपया किलो आसात। रेट कशी आहा? मिरची आमच्याकडे गावठी असा 600 रुपये किलो आणि बाकी असा 200 ते 150 रुपयाची असा। तुम्ही आता वर्षाची मिरची विकता न्हू, या वर्षा लेट कित्याक? लेट म्हणजे पाऊस पडून आली, पाऊस लेट असा आणि मिरची असा या फावटी मार्केटात मिरची असा मार्केट असा मिरची पूण या सायडीन मिरची कमी असा म्हणटा न्ही? गावठी मिरसांग कमी असा, गावठी आमची मिरसांग असा म्हणजे गुंटूर बी असा। ही ती भायच्यान येता न्हू? आणि ही गावठी मिरची खंयच्यान? ते गावठी मिरसांग हा जांबुटीसून येता, जांबोटीच्यान। पूण या वर्सा जांबोटीन कमी येयला न्हू? कमी येला मिरसांग हे झाला ते पाऊस पडून म्हणजे आता बाजारात असा गिरायक असा आता कमी असा। कमी हा पूण रेट बी लोकांक म्हारग 600 रुपये सोडला आता रेट, लोकांक ती म्हारग दिसता न्ही? 600 असा मार्केट काहीच 600 असा, 600 विकता गिराक ना गिरायक ना हय। पूण लागवड बी कमी जाला न्हू? काश्मीरी म्हटले ते 350 रुपये किलो काश्मीरी आणि गाडगी मिरच्या 200 रुपये किलो आणि गुंटूर मिरच्या 150 आणि गावठी गावठी मध्ये 600-700 विकता 600-700 रुपया। या वर्षा मिरची असा या वर्षी गावठी मिरची कमी खूप कमी आहे। ही तुम्ही खंयच्यान हाडला? ते जांबुटी शाळा जांभळीच्या। पण या फावटी बाजारानच लेट येयल्या न्ही मिरची? हा हे वर्ष कमी खूप कमी आहे, त्यामुळे गावठी मिरचीच ना जांबुटी मिरची 600-700 ती कित्याक साधे मिरची कित्याक जावना म्हणटा ते? पाऊस पडलं सगळं ते पिढा झालं मला क्लायमेटा खातीर। पाऊस आणि गोव्यान बी मिरची ना वर्षी गोव्यान मिरची असताले ती बी ना खूप कमी आहे। खूप कमी आहे। सांगतात कारण जाल्ले कितें की बारीक सारीक कोर्सां आसा आमच्या प्रत्येक गांवांनी लोक कोर्सां करतात, तितून मेजर मिरसांग करतात जेणे करून पावसाची तयारी करपाक मेळटा तांकां मसाल्याक। आणि आमची जी मिरसांग असता ती घाटावयल्या मिरसांगा सारखी नसता, आमची जी आहा ती गोल आणि बारीक मिरसांग आणि चड तिखट उरता, सो ती मसाल्या खातीर उपयोग जाता आणि ती लोकल मिरसांग अशी म्हणटात आमच्या भागात। सो ती मिरसांग काडपा खातीर कितें करतात की जे सीड जे असतात ते बरे मिरसांग आमच्योच जे मेळ्ळले आसता लोकांचे त्यो मिरसांगो ते दवरतात आणि ताचे सीड काडटात। सो ताका लागून थोडेशे सीड बॉर्न डिसीज आहा हे कॅरी फॉरवर्ड जाता फुडल्या वर्साक आणि ते रोखडे मिरसांग जेन्ना फ्लावरिंगाक येता तेन्ना तो अटॅक करता रोग आणि ताका लागून मिरसांगाची मॉर्टिलिटी जाता। आणि दुसरो इफेक्ट आहा हो एनवायरमेंटल इफेक्ट आहा की तितून चड जर ह्युमिडिटी जाली, ड्राय वातावरण उरलें जाल्यार पॉलिनेशनाचेर खूबसो प्रॉब्लेम जाता आणि पॉलिनेशन जावंक नासल्या कारणान प्रोडक्शनाचेर तेजो उपयोग हे जाता, इफेक्ट जावन येता। पण गोंया बरोबर बाकीच्या राज्यान बी मिरसांगी कमी आसा अशें? बाकीचे म्हणजे कोकण रिजन जो आसा तेका सेम उरता, आमच्या गोंयान जशें उरता त्याच प्रमाणे ह्या पट्ट्यान पूर्ण तुम्ही सिंधुदुर्ग रत्नागिरी टील मुंबई पर्यंत गेले जाल्यार एटमॉस्फियर ऑलमोस्ट सेम उरता, थोडेशे कमी जास्त उरता, पण ह्युमिडिटी जावं बाकीचे जो प्रकार आसा हो कोकणातलो पूर्ण भागापर्यंत सेम उरता आणि ह्या भागान जवळ जवळ अशेच प्रोडक्शन आसतले।